हॅलो फ्रेंड्स, येवकार तुमकां सगल्यांक आयज हांव करता आटोल गोवन ट्रेडिशनल स्वीट. ही म्हजी रेसिपी जी हांव करता ती तुमकां लायक जाली जाल्यार म्हज्या चॅनलाक तुमी लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक प्लीज विसरो नाकात. देव बरें करूं. आटोल करपाक हांवें घेतल्या 1 कप उकडे तांदूळ आनी 1 कप हांवें घेतल्या चण्या दाळ. ती हांवें दोनूय 8 वरां फुगोंक घालून दवरली. 100 ग्राम्स हांवें घेतलां माडाचें गोड, 100 ग्राम्स हांवें घेतलां उशीचें गोड, हांवें 1 टीस्पून घेतला एलची पावडर आनी 200 ग्राम्स हांवें घेतल्या नाल्लाची सोय. हे नाल्लाची सोय वांटून हांव आतां तेजे 1 आनी अर्द कप मिन्स 1.5 कप हांव तेजे दाट रोस काडटलें. आनी मीठ टेस्टाक. हेचे आतां ही दाळ हांव हे कुकरान ट्रान्सफर करता आनी ते कुकरान हांव 1/2 लिटर उदक घालून तितून 1 टीस्पून हांव मीठ घालतलें आनी 2 विसल काडटले सिटी. हेचे आतां ही उकडलेली दाळ आनी तांदूळ हांव ह्या आयदनान ट्रान्सफर करता. आनी तितून ते नाल्लाचे दाट नाल्लाचो रोस काडलेलो तो घालता तितून. आनी तें आतां हांव तें गॅसीचेर दवरता. आतां हेचो हेका बरो हें येयला, खतखतो येयला. आतां हांव तितून हें उशीचें गोड घालता. आनी माडाचें गोड घालता आनी तें बरें मिक्स करता. तें आमगे बरें शिजोवन आटोवपाक जाय. आतां हांव तितून एलची पावडर घालता. आनी तें बरें आतां आटोवपाक जाय. उदक आसूंक शिडीपोणा चड. मीठ घालता हांव टेस्टाक. आतां हें बरें दाट जालां. उदक सगळें तितूंतलें ड्राय जालां. सो हांव तें आतां कंटेनरान काडटा, एक टिनान काडटा. टीन हांवें बरें करून हें ग्रीस केलां. तितून काडटलें आतां हांव तें कंटेनरान ट्रान्सफर करता. आतां तें बरें निवतरी हांव तें टर्न करतलें आनी तें भायर टिनांतलें भायर काडटलें. हेचोय आमचें आतां हें गोवन ट्रेडिशनल आटोल जावन तयार जालां. ही म्हजी रेसिपी जर तुमकां लायक जाली जाल्यार तुमी तुमच्या वडिलांक आनी धाकल्या भुरग्यांक करून खावयात. आनी म्हज्या चॅनलाक लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकाय. देव बरें करूं.